नुकसान खरें म्हणजे पावस कंटिन्युअस झडले कारणान म्हणजे आता लेट खूब कडेन नुकसान जाल्या खरी आनी हांवें म्हणजे डायरेक्टराक सगळ्यांक हांकां जेडीओचे आसात त्याक आपल्या एरियांनी इन्स्पेक्शन चालू आसा ऑलमोस्ट जायत येयल्लें आसा पूण पावस आतां येयल्ले कारणान नुकसान जालें खरी आहा आनी सगळें सविस्तर तेंचें एप्लिकेशन घेवप आनी सर्वे करप चालू आहा. तुम्ही फाटल्या दिसांनी म्हटल्यार की थोडे उरले म्हणून तो प्रोसेस चालू आहा. सो आनी कितले दीस लागतले पत्ते तुमी ते तालुका वायज करतले पत्ते प्रोसिजर आहा पळय तो ते तुमी फाटल्या दिसांनी तालुका वायज सगळे केल्ले पळय स्किमींगूय लागून केल्ले ना तालुका वायज पर 5 तारीख दवरली ती आमी 6,000 जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे पयशे शेतकारांक दितात तेमीच सगळे लोकांनी थंय रजिस्ट्रेशन करचें म्हणून ते पळय जेन्ना 5 तारीख जाली सगळे कडेन तेन्ना सुद्दां सगळे शेतकारांक थंय पावप जालें ना काही प्रमाणात येयले पूण अजूनय शेतकरी उरले आसा आमी आनीक एक म्हणजे अवेरनेस हें करून म्हणजे हें करपाक परत एक पावटी दवरतले आमी जेणे करून सगळे कितें कारण दिसता तुमकां इतलें अवेरनेस करूनय न्ही शेतकरी म्हळ्यार येता सगळे शेतकरी त्या टायमार सगळे अवेलेबल म्हणजे आपल्या शेतांनी बिजी आसता किंवा आनी कितें आसता म्हणटकीर काही प्रमाण तांकां जसो ते फ्री आसता तशें येतात पण ते आमी दीस दवरलो खरो कित्याक आमचे इंटेंशन इतलें आसलें की एक दीस फूल त्या कामाक जाता लोक आमी दवरतले आमची टीम तेन्ना चडांत चड शेतकरी येतले सकाळचे 10 ते सांजचे 5 पर्यंत पूण येयले पूण आमकां आनीकय दवरचें पडटलें की लोक अजूनय कंप्लीट जालें ना ते बाकी उरला ते सुद्दां घेवपाक जाय. केन्ना पर्यंत जातलें कॉम्पन्सेशन आतां खूब जाण शेतकार आतांची लुकसाण पळय जाल्या पेडी तेंची खऱ्या अर्थान तेंची शेती कापणी ही आतां जाता आनी चालू आसा आनी जायत येयली आतां ती लुकसाण तांकां शेतकऱ्यांचें सुद्दां म्हणणें आसलें आमकां शेत जें आसा तेजें तांकां जें कितें आतां पयशे मेळपाचें तें आतां म्हणजे हार्वेस्टींग जाले उपरांत त्या टायमाक आमी दितले पयलीं आमी दिल्ली सुरवातीक कित्याक केळींची दिल्ले पूण शेताची तांकां ताबडतोब तेन्ना बी तांकां आतांच दिया अशी नीड नासली कित्याक शेताचें हरशीं म्हणून शेत आतां हार्वेस्टींग जाले उपरांत शेताचें जें कितें तांकां येनावळ येता ती आतां येता न्ही पूण ती आमी आतां घेतली. रिपोर्ट तुमचो रेडी आसा बिकॉज अजुनूय तुमी रिपोर्ट सगळो रेडी आसा जाल्लो आसा पूण तेजें कितें जाता जेन्ना एप्लिकेशन स्वता येता आसतना शेतकरी आपली आमचे एरिया हें जालें म्हणून ते हें करता ती परत स्क्रुटनी करची पडटा एप्लिकेशन फिगर तुमकां आतां चालू आसा म्हणजे नवीन चालू आसा कितले फिगर आसतलो टोटल रफली तर कितलो आसतलो हांवें पयलीं सांगला अरावंड 9 करोड आसले आतां नवे आतां परत पावस झडले कारणान अरावंड 10 करोड जाला ह्या विकाक सगळो रिपोर्ट कितें मेळटा